जो कुकीजान वेर्णा वेटरन्साक 1-0 गोलान हारोवन अखिल गोंय सेरावली ग्रामपंचायत वेटरन्स कप फुटबॉल सर्त जिखली. सेरावलीच्या युनायटेड स्पोर्ट्स क्लबान हे सर्तीचें आयोजन केल्लें. दोनूय पंगडांनी मॅचीचे सुरवाती पसून डिफेन्सीव खेळ केलो. पयलो अर्द गोल शुन्य बरोबरीत सुटलो. दुसऱ्या अर्दात जो कुकीजच्या आग्नेलोन म्हत्वाचो गोल केलो. उपरांत वेर्णा वेटरन्सान बरोबरी सादपा खातीर यत्न केले, पूण तांकां यश आयलें ना.